30 एप्रिलाक पत्रादेवी चेक नाक्याचेर अबकारी खात्यान 3 कोटीचो सोरो धरिल्लो. मात सोरो धरले उपरांत बोवाळ. हरियाणांतल्यान सोरो गोंयांतल्या वेलिना व्हेंचर्स कंपनीच्या गोदामांत येतालो. पत्रादेवी कारवाये वेळार कंटेनराच्या ड्रायव्हरान सोऱ्याची कागदपत्रां दिवंक खंय अपेशी थारलो. ते उपरांत वेलिना व्हेंचर्सचे लायसन रद्द करपाकूय खात्यान पावलां मारलीं. 14 मायाक अबकारी खात्याच्या कमिशनरान वेलिना व्हेंचर्स कंपनीक कारणां दाखय नोटीस धाडिल्ली. ह्या प्रकरणा उपरांत वेलिना व्हेंचर्स कंपनी हायकोर्टांत. सुनावणे वेळार कंपनीन कायदेशीर प्रक्रिया करूनच सोरो गोंयांत हाडिल्लो म्हूण स्पश्ट जालें. सोरो परत कस्टमरा कडेन दिवचो म्हूण हायकोर्टाची ऑर्डर. मागीर हँड ओवर जाल्या उपरांत ते खंय तरी जे ओनर आसा तांकां दितले. एकंदर जर पळयत जाल्यार जर सगळे जर प्रॉपर जर पेपर आसतना हे कंटेनर कित्याक धरले हो एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. जेन्ना हांगा ऑफिसर आशिल्ले कस्टम आनी एक्सायज आनी हेर ऑफिसर आशिल्ले जेन्ना तांकां आमी प्रश्न केले जाल्यार कोणूच हेचेर उलोवपाक भास करपाक तयार ना. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार आनी मकबूल माळगीमणी.